म्हजे गोंयकार आयज झाले जागे देव बरें करून गोंयकारांनो आयज तुम्ही जागे झाले आणि येयले लागून हांवें म्हजे लागीं कितें जाता ते जे हांवें केलां ते म्हाका खबर आसा आनी तुमचे ऑलरेडी प्रेस घेवनूय हांवें सांगलेलें आसा तेजेर हांव चड वचना पूण तरी आसतना जेन्ना म्हाका कितें जाय म्हाका आमच्या लोकां सायडीन कितें रावपाक जाय हांव सदां लोकांच्या बरें आसतलों। लढाई चालू जाल्ली आसा लढाई आमी चालू दवरपाक जाय आनी हे पळय दोंगरार आयलां ते आमी सदांच एक सांगीत आसा आमचे वडील शेकड्याचे शेकडे केन्ना दोंगरार कांयच बांदूंक ना। Was stated to be a private forest by the government. Subsequently, it has been removed, but the characteristics of the forested area have not changed. आयज चेंज करता गोंयचे म्हजे गोंयकार आयज झाले जागे देव बरें करून गोंयकारांनो आयज तुम्ही जागे झाले आणि येयले आणि अजून पासून कोणी जरी तर एव्हिडन्स मागता पळय हिंगा एव्हिडन्स जरी तर जाय जाल्यार असो एव्हिडन्स आहा हिंगा बरें बोल रोखडे काबार करता आतां चड उलयना हेच भाशेन तुमकांच देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या गोंयकारांक सांकवाळकार वो चिखलेकार वो मडगांवकार वो शिवलकार हे भाशेन न्हू पण सगळ्या गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जाले जागे तुम्ही हिंदींतल्यान एक म्हणटा कित्याक आतां हिंदी चड समजता हिंगा मेरी मंजिल दूर है पर जाना जरूर है मेरी मंजिल दूर है खबर जाऊंग ना इष्टानु दूर नहीं ये तो सिर्फ शुरुआत है मेरे भाई ये तो सिर्फ शुरुआत है अनिक मुकार पिक्चर अभी बाकी है and we will make sure that this movie comes to a good end बेस्ते खबर न्हू जाल्यार आमकां काम आनीक जायते आहा हे सगळी नांवां पत्तून हांव घेयना हे आहा आमच्या गोंयांत पाड घालपाक फकत एक वस्त आयज हांव म्हणटा एकदम बरें दिसलें दोन मुखेल पार्टी पॉलिटिक्स उलोवचो ना म्हणालो बट कांट हेल्प सॉरी पिटर आनी तुळशीदास बाब दोगूय जाण प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसून दोगूय जाण बराबर वावरपाक शकतात गोंय सांबाळपाक जाल्यार लेट दिस बी अ मॉडेल फॉर एंटायर गोवा आणि आयज आमचे बरोबर आमचे मानादीक MLA बीन आहा देव बरें करूं सर आयज तूं आमचे बरोबर आहा म्हूण फकत एक मातशे दुखाची खबर हांव आयज तुका ह्या माध्यमांतूच सांगून काडटा कित्याक आमकां मेळपाक चड मेळना पंचायती पडपाक लागलेल्यो आहा
सरपंच पडपाक लागलेले आणि जे कोण बरे सरपंच आहात ते पडपाक लागलेले आहा. कुट्टाडेचो सरपंच तुमचो पडलो, आय डोंट नो कित्याक रेजिग्नेशन दिले ते. बट आय कॅन मेक अ स्टेटमेंट टुडे दॅट सरपंचीस अँड द रुलिंग panchayats who are not supporting the destroyers are being asked to resign. I'm making a statement. सर तुझे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनीकूय पंचायती आहा, मागीर प्रायवेटली सांगता तुका. ऑलरेडी प्रेशर घालपाक लागलेले आहा सरपंचांक, देव आमचे वाटेन यो जाल्यार हांकां सगल्यांक तुवें सांबाळचें म्हणजे सगल्यांच्या वचीर हांव तुका विनंती करता. ह्यो पंचायती ज्यो खरेंच वावुरतात गोंयचे पासत आनी नॉट सपोर्टिंग दीस डिस्ट्रॉयर्स तांकां मातशें प्रोटेक्ट कर सर. आणि सगळ्या लोकांक आनीक एक पावटी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. आमची वाट आनीक जायती मुखार उरलेली आहा. आमी सगळे उठतले, बराबर रावतले आणि आमचें गोंय सांबाळटले. विवा गोवा! To Peter, Tulsidas and Madam Alina and entire people of Sakwal who have shown that if one village comes together, a Bhutani, Lodas and everybody can be finished. They are trying to finish our Goa. So let us stay united. A statewide education is required, starting with the Bhutani. Today even the child knows which is the Bhutani site. In fact, आम्ही तालिगांवच्या आयल्यात. क्रिस्टस, लुई, योजेपिओ, we are representing तालिगांव constituency. हांगा कपिल कोरगांवकर बी आसा, शिवोले constituency. We are going to stand with the people of Sakwai and let us have a statewide education under the leadership of Swapnesh Cherlekar and Rama Kankwadkar. And let us stop all these projects. The main culprit, Bhutani, Lodas and the entire government. देव बरें करूं. Let us stay united. सावंड आवडता. आमचे मध्ये आमचे सगळे लिडर बी आसा, NGO आसा, तसेच आमचे सांगोलचे भाव, तसेच आमचे आख्खे गोंयभर हांगासर आमचे येयल्ली भावां भयणांक हांगा हांव खरेंच बरी सांज आवडटा. म्हजे मोगाल भाव भयणांनो, हांव जाणा हांगासर जे आमचे सांकवाळे गांवांत हो भुतानी प्रोजेक्ट येता आनी हे प्रोजेक्टाक लागून हांवें म्हजे लागीं कितें जाता ते जे हांवें केलां ते म्हाका खबर आसा आनी तुमचे ऑलरेडी प्रेस घेवनूय हांवें सांगलेलें आसा. तेजेर हांव चड वचना. पूण तरी आसतना जेन्ना म्हाका कितें जाय, म्हाका आमच्या लोकां सायडी कितें रावपाक जाय, हांव सदां लोकांच्या पारा आसतलो. जेन्ना तुमकां खबर आहा, जेन्ना म्हाका तो मुलो मारलो त्या टायमारूच हांव हांगासर आमच्या थोड्या लोकांनी म्हाका एक रिप्रेझेंटेशन दिल्लें. तेन्ना हांगासर हांव आयलोलो आनी आख्खे ही आमची जी रिटर्निंग बॉल मारला तें हांवें पळयलोलें. जेन्ना म्हाका रिप्रेझेंटेशन दिलें तेन्ना म्हाका दिसता ऑगस्ट 2023 तेन्ना तेज्यान पयलीं म्हाका दिसता हेजे भुतानीचे सेल्टीट जाल्लें. तेजे उपरांत म्हाका रोखडेंच आमच्या हे गांवच्या लोकांनी म्हाका रिप्रेझेंटेशन दिलें. तेन्ना हांवें रोखडेंच रिप्रेझेंटेशन जे आमी फॉर्वर्ड केल्लें पिडीएक. तशेंच तेजे उपरांत हांवें जेन्ना म्हाका जायत्या लोकांनी सायन मारून दिली तेन्नाय हांवें रिप्रेझेंटेशन जे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हांवें सगळ्यांक बरयलें. आनी म्हाका चड हें आहलें सांगूंक जाय आहलें बाबा पंचायताक. जेन्ना हांवें पंचायत लेवलाचेर हांव जाणा आयज तर आमचे पंचायत लेवलाचेर तर हें जायना, हो इतलो व्हडलो इश्यू जावपाक पावनासले. हे पंचायत लेवलाचेरूय हे काबार जाताले. हे इतले वयर पावले, इतलो हो आतां लोकांक आख्खो लोकांक रस्त्यार हाडपाक पडले. हे कित्याक? हे आयज तर पंचायतान ते NOC तर रिवोक केल्ली, हो NOC दिवंक ना जाल्यार हे इतलें जावपाक पावपाक नासलें. हांवें ताका लेटर केलें, सगळे पंचांक लेटर केलें, एडी केलें, पोस्टांतल्यान सगळे एडी धाडले, पूण ताचो म्हाका रिस्पॉन्स ना. तरी आसतना आतां फादर म्हणटालो तूं पंचायताचेर मातशें नजर मार म्हणून. हांव फादराक सांगूंक सोदता, फादर हांवें पयलें हांवें मेंबर विलेज पंचायता मेंबर जालो, डेप्युटी सरपंच जालो, 2 फावटी सरपंच जालो, ZP 2 फावटी जालो आनी MLA आसा. म्हाका पंचायत लेवलाचेर म्हाका खबर आसा. पूण म्हाका जेन्ना हांवें पंचायताक तर हांवें रिक्वेस्ट केलो, म्हाका दिसता म्हज्या आयकोंक शकता अशें म्हाका दिसना. कित्याक हांव फादराक सांगूंक सोदता, जेन्ना हांवें म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन आमच्या पंचायताचेर रावन आसना. थोडे पंचायतीन म्हाका हेल्प केला, पूण म्हाका ह्या लोकांनी म्हाका निवडून हाडलेलो आसा. कित्याक हांव जाणा पंचायत हांवें पयलां आमचे कोर्तालीन विलेज पंचायतान हांवें काम केलां, इतलें काम केलां. तरी आसतना जे आमचे त्या टायमार आमचो
हांव सरपंच जाल्लो पंच जाल्लो तेन्ना इतले व्हडले प्रोजेक्ट येवंक ना, पूण आतां तुमी पळयला सांकवाडे गांवांत कितले प्रोजेक्ट येता, कितले व्हडले प्रोजेक्ट येता. हे कोणाक लागून येता? आयज तर पंचायत तर सारकी आसली, हे व्हडले प्रोजेक्ट येवपाक शकनासले. आयज MLAक ब्लेम करता, आयज गव्हर्मेंटाक ब्लेम करता. हांव मागता आतां 25 तारखेर कितें मिटींग आसा, म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा पंचायता लागीं, तुमी ते दिसा एक डिसिजन घेयात. हांव म्हणटा घडये तुमकां लोक शाबासकी दितलो, तुमी त्या दिसा तुमी रिव्यू करचे म्हणून म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा. आनी हांव सदमतां जे दिसा 25 तारखेर मिटींग आहा त्या दिसा सगळे आमचे पंच जे आसा ते म्हाका दिसता रिव्यू करतले आनी हे लोकां भायर रावतले म्हूण हांव मागता. आनी हांव सांगूंक सोदता म्हज्या मोगाळ भावंडो, केन्नाय खंयच्याय टायमार तर म्हाका तुमी आपयलो हांव येतलो. म्हाका कोणीय तर मिसगायड जावपाक जायना. एकदां कोण म्हणपाक लागलो हांव कितें एवरी टायम आवटसायड वयता तशें न्हू तें. हांव जाणा म्हाका हांव कितें लावून गेला म्हाका देवा खबर आसा, हांव कित्याक लावून गेला तशें उलय नाका. हांव खंयच्याय टायमार म्हाका तुमकां उलो मारात, हांव आसतलो. इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाकीचें कितें हांवें जें कितें कॉरस्पॉन्डंट केल्लें आसा तेवूय तुमकां हांव कितें केन्ना प्रेस घेवपाक जाय तेन्ना सगळे प्रेसा वयल्यान हांव तुमकां कितें कॉरस्पॉन्ड केलें तें हांव दाखयलें. इतलें सांगून तुमकां सगळ्यांक कालच्यान लढाई चालू जाल्ली आसा. लढाई आमी चालू दवरपाक जाय. आणि हे पळय दोंगरार आयलां ते आमी सदांच एक सांगीत आसा, आमचे वडील शेकड्याचे शेकडे केन्ना दोंगरार कांयच बांदूंक ना, कित्याक तांकां खबर आशिल्ली दोंगरान उदक आसता, ही आमची उदकाची टांकी म्हण. ज्यो बांयो झोरी आसा सगळे तोयांनी हे दोंगरांसान उदक येता. आणि त्या खातीर तेन्ना सायन्स नाशिल्ली. लोकांक सांगचे सुवातेर की बाबा हांगा उदक आसता कांय बांदपाचें ना म्हूण थंय आयदर एक खुरीस आसतालो, घुमटी आसताली, अशें एक सिग्नल दिताले लोकांक की बाबा वयर देव आसा म्हूण आमी सकयल रावपाक जाय. असले आयिल्ले आसा की हे भायले कशे आयले, भितरल्यांनी चावी उखडनासतना भायले कशे आयले. एक म्हणणी आसा कोंकणीन, भितरलो भेदी भायलो चोर. भितरल्या भेदीन आयज खंय व्हिडिओ काढला, तो एकटो ना प्लीज, तो एकटो ना, प्रमोद सावंत एकटो ना, ताच्या बरोबर आनीक चोर आसा. हे सगळे भायर येतले आनी आनीकूय इश्यूज काडटले. कित्याक जेन्ना ते एलाव करता भायल्यान येवन हांगा वयर बसतले, जशें सपनेश बाबान सांगला माथ्यार बसतले आनी आमचेर हाकतले. ही परिस्थिती जाल्ली आसा. ते एकवटान मातशें लढाई करया, सगळे एकवटान रावया. प्रयत्न आसताना सगळ्यांचो डिवायड करपाक. आमचे पळय कितें डिफरन्सीस जाता ते सेपरेट दवरया. आनी जशें आपले तनुज बाबान सांगला, एक दीस असो येतलो की 5-10 वर्सां उपरांत एक मुवमेंट जातलो. आयज आमी हें बंद करना जाल्यार मुवमेंट जातलो टू फॉर मर्जर. आनी आमच्यान कांय करपाक जावचें ना. कित्याक वयरूय तांचे आसतले, जसो सांकवाळचो पंचायत कॅप्चर केल्लो आसा तो पळय रिजायन जाला डेप्युटी सरपंच, तो नावांक तो अजूनही कंट्रोल करता. ह्या दिसांनी येताले भुतानी प्रोजेक्ट कोणे क्लियर केलो, कोणे परमिशन दिला, ताजेर कोणे आयज भायर करूंक ना. MPDN बसून तो कंट्रोल करता. मातानी साल्टानाचें नाव घेतलें बाय वॉलेन्सियोन, ताजे उपरांत कोण जालो हांगासरलो MLA ताणें परमिशन दिवपाक हात आशिल्लो पळय तो. हे सगळे जाणो जावपाक जाय. लेट अस डिग इनसाइड, लेट अस फाइंड ऑल द कल्प्रिट्स आनी हांच्या फाटल्यान आमी या. आमी त्या दिसा म्हणा मातशें रावा, सगळ्यांक हांगा भितर उडोवया, सगळ्यांक भितर उडोवया. देव बरें करूं. आणि गोंयचे प्रेमीक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही आयज ह्या प्रोजेक्टाक विरोधाक लागून आयज जमा जालेले आसा. 2001 जेन्ना गांवचे लोक मुरुमगांव प्लॅनिंग ऑथॉरिटी ओपोज केल्लो तेन्नाचो आमदार बाब मदानी सल्दाना लोकां भायर रावन ही PDA मुरमुगांवची काडलेली आणि आयज 2016 जेन्ना ही PDA परत मुरमुगांव तालुक्यात येयली तेन्नाच्यान आयज हे मेगा प्रोजेक्ट सांगोळ येयलेले आसा. आयज भुतानी प्रोजेक्ट आसा, तेच्या वयर MES कडेन टाटा प्रोजेक्ट, प्रेस्टीज प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट येयले. हेच्याकून आनी व्हडले प्रोजेक्ट येता सांगोळ्याच्या गांवांत. सो आमी
गांवचे लोक डिमांड करता की मुर्मुगांव प्लॅनिंग ऑथॉरिटी डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी ही काडची म्हणून आम्ही विनंती करता गोंयच्या सरकाराक आणि आमचे MLA असा की ना सपोर्ट आमका नाका पिढे नाका आमका नाका पहिले आशिल्ले जेन्ना जुवारी फॅक्टरी बंद केली गोंयचे लोक पहिले असे सांकवाळचे लोक पहिले आशिल्ले मेहता स्ट्रीप बंद करपाक सांकवाळाचे लोक आशिल्ले आणि आयज मेगा प्रोजेक्ट बंद करपाक आख्खे कुटायचे लोक आणि गोंयचे लोक आसतले मुखार हे गव्हर्नमेंटाक सांगता आणि हो प्रोजेक्ट भूतानी ह्या वयर मेगा प्रोजेक्ट केलेले आसा आणि तशेंच पिढे फाटी घेवचे म्हणून सरकाराक गणगणित विनंती करता was stated to be a private forest by the government. Subsequently, it has been removed, but the characteristics of the forested area have not changed. It is still a forested dongor. Ani baabonino, amchani dongor सांभाळून दवरूंक जाय because dongor has a lot to do with the environment, with the climate. आताच तुम्ही पळयता कितले गरम जाता हे गरमी कित्या खातीर ही गरमी कित्याक गव्हर्नमेंट वयता थिंगा झाडां कातरपाक परमिशन दिता हे आमच्यांनी करूंक जायना. भाव भयणीनो आमी तर गोंय आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर सांभाळून दवरूंक सोदता. आयज तुम्ही जे भाशेन येयल्या फुडें आमचो एकवट गोट दवरया. भाव भयणीनो अनेक गोष्ट हांव सांगूंक सोदतां तुमकां. ओ हिल दोंगर जो आसा the angle of inclination of this hill is about 70 degrees. 70 degrees for the slope of the hill is, which means you cannot construct on this hill the way the hill is. So the government will have to resort to hill cutting. And hill cutting means giving way to various dangerous situations like what happened in Wayanad in the state of Kerala. भाव भयणीनो आमी आमचे गोंय राखून दवरूंक जाय आनी ह्याच खातीर तुमी सगळे हिंगा आयल्या to give the right message to Goa that cancel the Bhutani project, withdraw all the permissions that have been given because the project is illegal in every aspect and it has to, the hill and our environment has to be protected. अनेक पावटी हांव तुमकां सगळ्यांक हांगा एकठांय येयल्या म्हूण देव बरें करूंक. नमस्कार इश्टानो. आमी कितलीशींच वर्सां वाट पळयली केन्ना आमचे सांकवाळकार भायर सरतले म्हणून. हांसपा सारखें कांय ना कित्याक तर हांव वास्को शिकला आनी स्कुलान आसतना मेटा स्ट्रिप्सा टायमार कशें वास्को आनी गोंय बंद जाल्लें ते आमी पळयल्ले. तेज्या उपरांत मार्मुगांव तालुकाच्यान केन्नाच प्रोटेस्ट असो पळोवंक ना. बारीक सारीक मुवमेंट्स जाताले पूण प्रोटेस्ट असो हांव स्कुलाक आसतना ते आतां पर्यंत पळोवंक नासलेले. ते आयज मातसो खंय तरी स्पार्क दिसपाक लागलो. सांकवाळकार भायर सरले ते सायडींतल्यान आमच्या नॉर्थ गोवाच्यान लोक साऊथ गोवान पावले. इतले वर्सां वारे ते सायडीन व्हांवताले, सावथाच्या नॉर्थान वयताले प्रोटेस्ट बिटेस्ट करपाक. ह्या फावटी नॉर्थाच्यान सावथाक पावले लोक पळोवन बरें दिसले. आमच्या पॉलिटिशियनांकूच नॉर्थ साऊथ करपाक जाय न्हू. आमी कंटिन्यू करया हो खेळ. आता सावथाक गरज पडली नॉर्थाच्यान लोक येयले, नॉर्थाक गरज पडटली सावथाच्यान लोक वयतले. आमी खेळया हो खेळ तेंचो. पळोवया कोण जिखता ते. आता सांकवाळ एक वीक लागलो, एक वीक. फाटल्या आयतारा कुचिरा जे घडले सगळे गोंयकारांनी पळयले. कितलो टायम लागलो. दनपारां कितें कॉल दिल्लेले, 4 वरांन थंयसर गर्दी जमली. सीएमाक वॉर्न केल्लो येवं नाका म्हणून त्या फंक्शनाक भुटानीच्या. सो भुटानीचो एक विशय जालो. तसोच आमी बाकीचे जे प्रेसिंग इश्यूज आसा आता भुटानीचो टेक्निकली आणि सध्याची परिस्थिती समजून घेऊया. शुक्रारा शोकॉस नोटीस इश्यू केला, 7 दिसांचो टाइम दिला. त्याच्या उपरांत भुटानी
आपलो रिप्लाय दितलो MPDA. MPDA आपलो रिपोर्ट काडटले, TCPक दितले आणि TCP बोर्डान डिसिजन जातले कितें करपाचें ते. तोपर्यंत आमी मातशें पाशयास काडया. एक पावल सरकार फाटी काडटात, 2 पावल फुडें काडटा आमी, सरकार 3 पावलां फाटी काडटात. जेन्ना आमचो गोंयकार, पूर्ण गोंयकार एका पाठिंबो दितलो, या भुतानीक लुंगी सोडून दिल्ली जावचो पडटलो आणि आमी करून दाखयतलेच. आमी हे करून दाखयतलेच. आज तुमकां सांगूंक सोदतात, पूर्ण गोंयभर एक्टिविस्ट, इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ पॉलिटिकल पार्टी अफिलिएशन जावं पॉलिटिकल पार्ट्यो जावं सगळ्या गोंयान हांगासर येयल्ले आसात. हे भुतानी जो आहा पळय, हे सांकवाल गांव आहा पळय, वो सांकवालकाराचोच न्हू, वो पूर्ण गोंयचो आणि हे गोंयकार उबे आसतलेच. आमी एक गजाल सांगूंक सोदतात की आज पॉलिटिकल जे थोडे एजंट आहा ते मुखार सरलेले आसात. परतूय हांव सांगूंक सोदता, रायट वर्ड, परतूय सांगूंक सोदतात, आमी तुमी कितलेय तर आमकां हिंदू क्रिस्तांव करपा लागून प्लॅन करपाचो आसात, थोडे जाण मुखार सरले आसा, कित्याक लोकांक त्या हितून डायरेक्शनान व्हरपाक. आमी गोंयकार पयलीं आणि जांकां हो टायटल खबर ना तांकां सांगपाची गरज आसाच की ह्या गोंयांक जितले कॉन्ट्रिब्युशन डॉक्टर जॅक शिकवेराचे आसा तितलेच बांदोडकरांचे आसा. पूण आयज ह्या थोड्यांनी एजन्सी ओपन केल्ली आसात आपले पॉलिटिकल पार्टीची. पूण तुमकां सांगूंक सोदतात, ज्या भशेन बॉम्बकार मशाल पेटयल्ली बॉम्बां आयज सांकवाल पावलात, त्याच भशेन हे सांकवालची जी पेट पेटयल्ली आसात, मशाल आसात, ती पूर्ण गोंयान पेटतली हे तुमकां आमची लक्षात दवरतात. आज तुमकां एक सांगूंक सोदतात, आमी जेन्ना हांगासर आयलेत आमकां वायट दिसलें. 700 750 जे विलास फ्लॅट युनिट्स येवपाचे आहा, उदक खंयच्यान काय म्हणून विचारपाक लागले. उदक विचारता म्हणल्यार लक्षान एकूच येता, म्हादय. अरे म्हादय विकली. आयज तो राजदीप बाब UK पावलोय दाखोवपाक की बाबा आमचे उदक, आमची आवय जी आहा पळय ते विकता म्हणून. आणि आज त्याच भशेन हांव सरकाराकूय सांगूंक सोदता, जेन्ना उदकूच ना तेन्ना 700 फ्लॅटान खंयचे उदक हाडटले ते म्हाका सांगपाची गरज आसा. आमी सांकवालकारांक एकूच सांगूंक सोदता तुमकां, सांकवालकार आयच्यान तुमी चिंतनाकात आनी पंच मेंबरूय चिंतनाकात तुमी एकटे आसा म्हणून. पूर्ण 11.5 लाख जे लोक आसा ते सांकवालकार लोकांकडे वांगडा रावतलेच. आमी त्याच भशेन आमी एक्सपेक्ट तुमचे कडेन दवरतात. आमचे एक्सपेक्टेशन सांकवाल पावरकारांक आसा, ज्या भशेन आज पूर्ण गोंय तुमकां सपोर्ट करूंक येयल्या, त्याच भशेन तुमकां जेन्ना रेस मांगोस जो DLFचो उलो मारतलेच, बिचोलीच्या लोडा पेडणेचे स्वप्नेश बाब उलो मारतलेच, तशेंच आमी आज एक पावल गोंया खातीर मावया आणि गोंयचे हितेक लागून मुखार सरया. ज्या पर्यंत हे कन्वर्जन जाता, ज्या पर्यंत हे लँड ग्रॅबिंग जाता, अक्षरशः 2-2 लाख 3-3 लाख स्क्वेअर मीटर डायरेक्ट कन्वर्ट करून दुसऱ्यांक दिता, ती बंद जावचो ना. त्या पर्यंत आमी ओगी रावचो ना. स्वप्नेश बाबान ऑलरेडी कॉल घेतलेलो आसाच. आमी पूर्ण गोंयाक एकूच सांगूंक सोदता, आयज फक्त आमचे गोंयकार ना पण UK भाऊ आसा. आयज खंय तरी एक आमी म्हणटाली गोंयकार म्हणटा तो सुसेगाद म्हणून, आयज लोकांनी दाखोवन दिला की गोंयकार सुसेगाद ना म्हणून. नो मोर सुसेगाद. कित्याक आयज बारीक पावस पडलो, अलर्ट दिल्लें आणि वयल्यान संडे विच इज सपोज टू बी अ रिलॅक्सिंग टायम. पण हांव खरेंच आभार मानता काळजांतल्यान. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक खंयच्या वाठारांतल्यान लोक हांगा आयिल्ले आसा सपोर्ट दाखोवपाक कोणाक सांखोळकारांक की आमी तुमच्या बरोबर आसा आनी आमकां भुतानी नाका म्हणून. काबार करता इतलें सांगता, सी डिस्ट्रॅक्शन, हें डिस्ट्रॅक्शन ऑफ हील करपाक गेल्या आमची रानां, आमची दोंगर, आमची ह्या दोंगरांतल्यान आमकां कितें मेवता, झाडां कसलीं, काजू, आंबे, मागीर पणस, ना म्हणल्यार काजू, फळां, हें सांगला त्या भाशेन किचुन्ना, मागीर तुमचे जांबळां, सगळे हे आमी ल्हान आसतना न्ही वयतालीं. आमचे पुर्वज आसा हांगा हे मशरूम एंड इवन दिस थिंग आय एम टॉकिंग अबाउट द बर्ड्स एंड द रेप्टाइल्स एंड द एनिमल्स, एवरीथिंग विल गेट डिस्ट्रॉयड. माझे नाव शंकर पोळजी. तुमकां इंट्रोडक्शन दिवपाची गरज ना, शॉर्ट उलयतलो. कित्याक सांग, आयज आमी उलोवपाची गरज ना, गांवांतल्या लोकांनी उलोवपाक जाय. ही जी लढाई आहा
ही आमच्या फुडल्या पिढये खातीर लढाई, ही आमच्या अस्तित्वाची लढाई. आयज जे गोंयान ह्या सरकारान घट्टाण आनी निसाणटाण करपाचें ठरयलां हेचो निशेध हो. आयज हेंच्यांनी आमकां मोपा एअरपोर्ट हेंच्यांनी 1 करोड स्क्वेअर मिटरान कमीत कमी 10 लाख सुमार मायज म्हटले उपकारता झाडां मारून कितें पेडणेचे घट्टाण निसाणटाण केलें. आनी आतां त्या पेडणे गांवांत नाका जाल्ले प्रोजेक्ट्स येतात. आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान हे कम्युनिटींत जागे हडप करतात कितें. आणि सेम परिस्थिती आयज सांकवाळच्या गांवाचेर येयलेली आसा. ही आयज जे तुमी हांगा उबे रावल्यात न्हू, हे एक सांकवाळ गांवा खातीर न्हू, तुमी गोंया खातीर उबे रावल्यात. आयज तुमी आयज पेडणे खातीर उबे रावल्या, मोर्चे खातीर उबे रावल्या, तुमी आयज म्हापशा खातीर उबे रावल्या. आयज हे सांकवाळूच न्हू, आयज वयता त्या गांवांनी कितें काणकोणा खातीर तुमी उबे रावल्या. आयज तुमी आयज रिप्रेझेंट करता गोंया खातीर तुमी कितें. आणि तुमचो एकवट जर असो आहात जाल्यार हे राजकारणी आमकां कांय करपाक शकना. तुमी आतां पळयलें आसतलें की कितलेशे जाण भायर सरले उलोवपाक. कित्याक उलोवपाक भायर सरले? तुमचो आवाज आयकोन ते भायर सरले. भंय दिसलो तांकां, भंय दिसलो, बिरांसून भायर सरले. सीएम भायर सरलो, मागीर टीसीपी मिनिस्टर भायर सरलो, कलंगूटचो एमएलए भायर सरलो, मागीर राज्यसभा एमपी भायर सरलो. स्टेटमेंटां कितें? आमी तुमकां सपोर्ट करता, आमी तुमच्या वांगडा आसा, आमी इन्क्वायरी करतले. हे कित्याक जालें? हे तुमच्या युनिटी खातीर. तुम्ही जर भायर सरले जाल्यार तुमी तुमचे गांव वाचोवंक पावतले. आयज ह्या जंगलांनी आमी तुमी रावना, ह्या जंगलांनी देव रावता. सांकळो देव ह्या जंगलांनी रावता. आमी पयलीं देवळां आतां जालें, देवळां ही आतां जालें की आमच्या सुख सोयी खातीर, आमकां सुख भोगूंक जाय, आमकां इजी पडोवंक जाय म्हणून आमी देवळां केल्या. पूण खरें देवाचें वास्तव्य, जागेकाराचें जे वास्तव्य आहा ते ह्या जंगलांनी आसा. आणि आयज आमचे हे भायले बिल्डर, मायग्रंट बिल्डर लॉबी गोंयान येवन आमचे पारंपरीक वाटे जे आहा हे तेंच्यांनी आडयल्लेले आसा. मोरजे गांवांत ह्या फावटी गणपती बुडयतना लोकांक त्रास जालो कित्याक तांकां तेंची पारंपरीक वाट जी वेळेचेर वयता त्या वाटेन तांकां एका दिल्लीच्या बिल्डरान वचोंक दिवंक ना. आणि आमच्या गोंयच्या पुलिसांनी तांकां सपोर्ट केलो, जशे हे सांकवाळे पुलीस तांकां सपोर्ट करतात. हे आयज पुलीस म्हणटात की सांग माय पुलीस स्टेशन. ताका पयर रामा काणकोणकारान सांगले, दिस इज नॉट युअर पुलीस स्टेशन, दिस इज अवर पुलीस स्टेशन, आमच्या खातीर हे. सो ही आयज सत्य परिस्थिती आसा, ही सत्य परिस्थिती आसा. म्हणून सांगता आयज सांकवाळच्या लोकांक सांगिना, आख्ख्या गोंयच्या लोकांक सांगता. फक्त स्वप्नेश एकटो झगडचो ना. स्वप्नेश तुमकां जागे करपाक शकता, प्रज्वल तुमकां जागे करपाक शकता, कितें रामा जागे करपाक शकता, सगळे बाकीचे एक्टिव्हिस्ट जागे करपाक शकता. पूण तुमची जर युनिटी ना जाल्यार आमी कांयच करपाक शकना. ती सुद्धा आता 2 लाख स्क्वेअर मीटर सुमार तेंच्यांनी एका प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीक दिवपाची ठरयल्या. 25 तारीख आता लास्ट डेट आहा ऑब्जेक्शन फायल करपाक कितें. सो आयज जर आमी गोंयकार जर उठाना आणि ह्या गोष्टींचो जर निषेध करिना कितें जाल्यार फुडल्या पिढयेक गोंया मेळचे ना. हे अशेच डोंगर काबार करतले. परिस्थिती वायट आहा सारकी. हेंच्यांनी बोर्ड मारपाक स्टार्ट केला की वी विल कॉन्कर गोवा म्हणून. म्हटल्यार तुमकां जर तुमचे जर मस्तकान जर पेटले न्हू जाल्यार ते मरे क्रांतिकारी आहा त्यांचो उगडास काढा. हे कॉन्कर करपाक सोदता.